भोव मोगाळा बाप्पा, वो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय, वो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. तुका महिमा दिवंक आनी तुका वळखोंक आनी तुजे सांगाता रावोंक हे जिवीतच भोव मोगाळा बाप्पा तुवें आमकां दिलाय. तुजे सांगाता रावोंक, तुका वळखोंक, तुका लागीं सरोंक. ह्या वेळार तुवें हांगासर आमकां एकवटायलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय. आनी तूं आमकां नितळ करताय मात्र न्ही, तुजे सांगाता सदांच रावचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या संवसारांत शिंपडून आसलेल्या आमकां, ह्या संवसारांत नास जायजे जाल्ल्या आमकां तुवें बाचाव करन, पथकांतलें सोडोवन, नासांतलें सोडोवन तुवें आज आमकां एक तुजी पर्जा जावन, विसलेली पर्जा जावन आमकां तुवें स्विकार केलाय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा. ह्या वेळार परत्यान आमी तुजें उतर आयकत आसतना आमची काळजां, आमची मनां तुज्या उतरां मरेपात आनीकी चड लक्षिल्ल्यान तुका वळखोंक तूं कृपा दी. मात्र न्ही, तुवें बसयली ती सोडवण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरेपात तुवें आमकां दिल्ली ती सोडवण आनीकी चड आमी घट्ट सत मानूंक आनी ह्या सोडवणेंत तीर रावोंक तुवें आमकां खरेंच सोडयलाय म्हणलें खरोच अणभव आमी जोडूंक आनी स्वतंत्र जावंक, धैर्यादीक जावंक, जाणवेण बरोवंक, कुरपेण बरोवंक आमकां तूं फावो कर. तुजे उतर वाचतेल्या, आयकतेल्या, परगट करतेल्या आमा समेस्तांक आमी तुज्या हातांत समर्पिता. भोव मोगाळा बाप्पा, आमच्या सक्तेन, आमच्या बोलान ह्या संवसारांत आमी कांयच करूंक जायना. बगार तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आनी तुज्या बोलान मात्र आमी वायटाचेर जैत व्हरूंक जाता. देखून त्या आत्म्याच्या सक्तेन आमकां तूं चलय. आमची काळजां मनां तुज्या उतरां आनीकी चड नितळ कर. तुवें बसयलो तोच मजदार आमचेर भरपूर मापण पाटय आनी आमकां तूं चलय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सुमिया, आमी कोणासरशी वसो तुजे लागीं आसांत उतरां सासणीक जिविताची. तीच सासणीक जिविताची उतरां आयकोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, तुमी सगळीं देवाचें उतर आयकोंक तयार आसात गी? फाटल्या आयतारा सांजेर तावन आमी आयकोन आसा न्ही? निरंतर आमी आयकोन आसा. खाली एक दीस न्ही, एक घडी न्ही, निरंतर हांगासर बसून आमी आयकोन आसा. आमचे सगळे राटावली देगेक दवरून आमी आयकोन आसा. आमी कितले भागी पळया. हे भाग कोणाक मेळात गी? ताचे उतर आयकोनचे वर्ते भाग आमकां देवान फावो केला. आमी संतोश पावो जाय. हे वर्ते भाग ताणें आमकां फावो केला. ते उतर आयकल्ल्या वरी आज आमकां ताणें कितल्या रितीन सोडयलां पळया. आज आमचें मन कितलें हाळू जालां. तुमी चिंतून पळया. तुमचें काळीज कितलें एक संतोशान आसा. तुमचें उलोवणें कितलें बरें जालां पळया. हांगासर चड उलोवंक अवकाश ना, आयकोंक चड अवकाश आसा. देखून आयकल्ल्या वरवीं आमी कितलीं बरीं जाल्या पळया. देखून हांव म्हज्या जिवितांत देवाचें उतर आयकोनूच म्हाका हें धैर्य मेळिल्लें आनी कोणाक पळोवन म्हाका धैर्य मेळोंक ना, ह्या जाणवाय मेळोंक ना. केवळ आयकोनूच. आज आयते जण थोड्यांनी म्हणचे आसा न्ही, हाका शिकापणा, ताका शिकापणा, पवित्र पुस्तक वाचूंक येना, ताणें कशें जिवीत जोडचें, हाणें कशें जिवीत जोडचें, ताका वाचूंक येना, बरोवंक येना. पूण वाचूंक येना जाल्यार, बरोवंक येना जाल्यार आयकोंक जाता की ना आमकां? आयकोंक जाता जाल्यार आमी भागी. आमचें कान आयकता जाल्यार भागी. देखून देवाचें उतर आमी आयकता आसतना पळया आमी कितले चड आमी सुटका जोडटा, सोडवण जोडटा. देखून एक पडी कितें जालें गे म्हळ्यार दोग जाण तरणाटे, एनर्जेटीक तरणाटे म्हळ्यार ते कितें टुराक भायर सरले. टुराक म्हळ्यार भोवंक गेले आनी भोवंक वेता आसतना तांकां एक न्हंय उतरून वचोंक आशिल्लें. एक न्हंय उतरून आलतोडी तावन पळतोडी वचोंक आशिल्लें. आनी ते कितें करतात, सकाळींच्या वेळार भायर सरतात. न्हंय उतरून ते त्या कुशीन वेतात आनी न्हंय उतरून गेल्या मागीर थंयसर पार्टी करतात, गम्मत करतात, खातात, जेवतात. मात्र न्ही, जायतो सोरो आमाळ पिवणे पियेतात आनी टायट जातात. टायट जातना वरां गेल्ली कळी जातात गे, सांज जाल्ली, रात जाल्ली, तांकां कळी जाता गे. कळी तसो जायना, वेळ कसो गेलो म्हणून कळी जायना. आमाळ पिवण्यार आसतात. तेदल एकलो म्हणटा सांज जाली सायबा, आमी हांगासर आसा, गुड्यार आसा, हांगासर रावन आमी कितें करचें?
आमी घरा या म्हणटा आसतना ते भायर सरतात आनी थंयसर न्हंयच्या तडीक येतात. थंयसर एक दोण आसता आनी त्या दोणीर बसतात, बरें करून बसतात आनी भायर सर या म्हणून. एकलोय तांटा आनी एकलोय कितें म्हणटा हें त्या बोडयेंत भायर सरतात, वच्चून भायर सरतात, ओले वच्चून भायर सरतात आनी म्हणटात ओ दोण वेते आसा, दोण वेते आसा म्हणटात. अशें वच्चितात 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 म्हणजे जायतो वेळ जाल्यार एकलो म्हणटा कितें सायबा आलतडीत आनी पळतडी पावना, कितें पावना म्हणटा. म्हणजे जायतो वेळ वच्चितात पूण पळया थंयच तांकां पुरो जाता. वच्चून वच्चून कितले वच्चूचे आलतडीत आनी पळतडी पावूंकच पावना म्हणटा आसतना पुरो जावन थंयच तांकां न्हीद येता, थंयच ते न्हिदतात. मागीर सकाळीं तांकां जाग जाता. जायतो वेळ जाल्यार मागीर दनपार जाल्यार मागीर जाग जाता. वो दनपार जाला आमी कित्याक हांगास आसा म्हणून पळयता आसतना कितें पळयतात, दोण आसा थंयसर, ते दोणीर बसून आसात पूण दोण कितें केल्या ती बांदून गेल्या. तडींत थंयसर एक खांबो घालून ताका ती बांदून दवरल्या. देखून कितले वच्चेल्यार ते वचोन थंयसर तावन पावनात. देखून पळया सुडका ना जाल्यार, सोडवण ना जाल्यार ह्याच रितीन आमचें जिवीत. आमी कितलें वच्चिल्यार, कितलें प्रयत्न केल्यार आमी आसल्या कडेनच उरता. देखून पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता जेजू जावन आसा आमचो सोडवणदार. आतां आमी आयकूंक वेता जेजू आमचो सोडवणदार. तो आमकां सोडयता, बांदपासांतले तो आमकां सोडयता, पातकांतले तो आमकां सोडयता, गुलामपणांतले तो आमकां सोडयता. कसलेंय तें गुलामपण जावं दी, कसलेंय तें पाताक जावं दी, कसलेंय तें वायट जावं दी, जेजू आमकां सोडयता. पळया हें एक सत जायत्यांक कळीत जालां. पवित्र पुस्तकांत थोड्यांनी सांगिल्लें आसा म्हजो सोडवणदार म्हाका सोडयतलो, म्हजो सोडवणदार म्हाका बचाव करतलो म्हणून सांगिल्लें आसा. पळया जोबा विशयांत आमी सांगचें जाल्यार न्ही तो हे सत उसारता. म्हजो सोडवणदार पृथ्वीर येतलो आनी म्हाका तो सोडयतलो म्हणून. जोबाचो बूक अवस्वर 19 वोळ 20:5 20:6 पर्यंत. Job chapter 19 verse 25 to 26. पूण म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वीर उबो रावतलो. आनी हे म्हजे खातीचो नाश जाल्या उपरांत म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलो. हे म्हजे खातीचो म्हणजे ह्या म्हज्या मासाचो नाश जाल्या उपरांत हांव म्हज्या देवाक देखतलो. जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो, तो म्हजो पक्षी घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, परक्याक न्हय. परक्याक न्हय, ताकाच पळयतले. पळया म्हजो सोडवणदार पृथ्वीर येतलो. ह्या म्हज्या खातीचो नाश जाल्या उपरांत, ह्या म्हज्या मासाचो नाश जावन मेल्यारी म्हजो सोडवणदार येतलो आनी म्हाका तो सोडयतलो. पळया जोब हे सत पयलेच उसारता. ताका कळीत जाता म्हणयेत तो देवाक वळखत आसतना पळया म्हजो देव म्हाका सोडयतलो, तो म्हाका हांगासर पृथ्वीर नाश जावंक कुसोवंक सोडचो ना, तो म्हाका बचाव करतलो म्हणलो बरवसो तो उसारता. पळया ही सोडवण तो आपणाची करून घेता. देखून आमी ही सोडवण म्हणजे म्हजो जेजू म्हाका सोडयतलो म्हणल्यार बरवशान आमी खेदालाय आसा जाय. असलें एक उतार खंयचेय तें वायट जावं दी, खंयचेय तें आमी सोलवणेंत आसल्यार, खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार खेदालाय आमी एक हें उतार उडास दवरी जाय म्हजो जेजू म्हाका सोडयतलो. कोण कितेंय सांगो न्ही, साबार जाण सांगोंक पुरो तुका सोडयनात, तुका बाचावी ना म्हणून सांगल्यारी, तसली परिस्थिती आमच्या जिणेंत आनी मुखार आयल्यारी पळया म्हजो जेजू म्हाका सोडयतलो म्हणल्यार बरवशान आमी आसा जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार हांगासर जोबाक असलो एक बरवसो आसलो. म्हजो सोडवणदार म्हाका सोडयता, तो पृथ्वीर उबो जातलो, तो येतलो म्हणून पळया तो त्या जेजू विशयांत उलयता. पृथ्वीर आयिल्लो जावन आसा जेजू न्ही आनी कोणी येवना, तोच आयला. देखून पळया परत्यान आमी आयकुया 20:5 20:6. पूण म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा. म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा. आमी जिवंत आसा गी, आमी जिवंत आसा जाल्यार आमचो सोडवणदार जिवंत आसा. देखून आमी सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण जाणा. आनी तो शेवटी पृथ्वीर उबो रावतलो. आजच न्ही, शेवटी तो पृथ्वीर उबो रावतलो.
आनी हे म्हजे कातीचो नाश जाल्या उपरांत म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलो. ह्या म्हज्या खातीचो नाश जाल्या उपरांत ह्या म्हज्या कुडीन हांव देवाक रूप देखतलो, देवाक हांव पळयतलो. जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो. जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हणजे म्हज्या दुस्मनाचो पक्ष घेवचो ना, बगार म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले. कित्याक म्हळ्यार तोच म्हजो सोडवणदार म्हणून ताकाच पळयतले, परक्याक न्हय. परक्याक न्हय, म्हणजे दुसऱ्यांक हेरांक न्हय, म्हाकाच पळयतले. तो म्हाका सोडयतलो. पळया, आमकां सोडयतलो एकलो आसा, आमकां राखतलो एकलो आसा म्हणून देवाचे उतर सांगता. बचाव करतलो एकलो आसा. देखून ही सोडवण आमी जोडी जाय जाल्यार, ह्या सोडवणेंत आमी उरा जाय जाल्यार पळया, आमी नेंगी जायते पडी देवाचे उतर आयकत हांव. पूण आमी कितें करता गे म्हळ्यार नेंगी आमचें पयलेंचें आमी सोडिना. पयलेंचें चिंताप गी, पयलेंचें कितें गी कंत गी, पयलेंची बेजाराय गी, पयलेचो राग गी, पयलेचें पुरो आमी नेंगी तें आमचें तें उरता जाल्यार आसा जाल्यार आमकां मुखार वचोंक जायना. देखून देवाचे उतर कितें सांगता पळया, सोडवण जोडचें म्हळ्यार कितें. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 43 आनी वोळ 18. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 18. पुर्वी कितें घडलां तसो उगडास करिनाकात. पुर्वी कितें घडलां तसो उगडास करिनाकांत. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. आदीं कितें केलां, कितें घडलां तें मनांत हाडिनाकांत. पळया, पुर्वी कितें घडलां तें उगडास करिनाकांत. परत्यान उगडास करन, त्या पातकांचो उगडास करन, ते पाताक सोडा, ते वायट सोडा. पुर्वी कितें घडलां तें आमकां नाका. पयलें कितें जालां आमी नेंगी साबार जाणांनी सांगचें आसता. नेंगी उतर प्रेयर आसल्यानी थोड्यांनी सांगचें आसता. म्हणजे हांवें आवय बापायक मान दिवना म्हणून, नेंगी हांवें आवय बापायक अपमान केला म्हणून. म्हणजे तातूंतच मरता पर्यंत तेंचेक नेंगी केदाले सांगून आसता आवय बापायक मान दिवना म्हणून. म्हणजे ते जावं पुरो ल्हानपणार घडलां जावं पुरो, पूण तें आमी मन बदलून गी सांडी जाय. तातूंतच आमी रावचें न्ही. पुर्वी कितें घडलां जावं पुरो घडलां, नेणारपणान घडलां, तें सकट विसरा जाय. त्या जाल्यार ही सोडवण आमकां लाभता. देखून विसरोवची कृपा आमकां सोमी दिता. देखूनच पळया, पुर्वी कितें घडलां तें आमकां नाका, आनी मुखार कितें आसा तें आमकां जाय. पयलेंचें चिंतून आमी मुखार वचोंक जायना. पाटी पळयल्यार आमकां मुखार वचोंक जायना. देखून पाटी पळयतलो पाटीच उरता. पोरच्या दिसा नेंगी आमी आयकलां देवाचें उतर, बरें आयकलां नेंगी. भावान कितें सांगलें नेंगी, रिलेंत धांवतना नेंगी ताणें पाटी पळयलें, तो फर्स्ट इयर्स आसलो, सेकंड आयलो म्हणून ब्रदर रिक्सानान सांगलें नेंगी. म्हणजे पळय, आमी फाटी पळयल्यार आमच्या जिणेंत फाटीच उरता. देखून आमी त्या समयाक पळयल्यार, मुखार पळयल्यार आमी मुखार पावता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता ही सोडवण आमकां लाभता. ही लागींच आसा, पयस ना. जेजू आमकां लागींच आसा. पळय, आज नेंगी आयचो दीस आमकां एक निमाण म्हणयत, पूण आमकां गरजेचो. म्हणजे ही सोडवण आमची करून घेवंक आनी मुखार वचोंक जिणेंत आमकां एक सोमी प्रेरण दिता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ कितें. आज जायते जाण जेजू म्हणटात, पूण ह्या जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ मातेवाचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 1. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजू म्हळ्यार सोडवणदार, तो सोडयतलो. जेजू म्हळ्यार सोडयता. आमकां सोडयतलो जावन आसा. देखून आमकां सोडयतलो कोणूच ना. पातकांतलो सोडयतलो कोणूच ना. आमच्या गुलामपणांतले सोडयतलो कोणूच ना. बांदून घाल्यार सोडयत नेंगी. आतां एकल्या बांदून घालना जाल्यार कोणी मनशांनी सोडोवंक जाता. एकलो खंयच्या एका वायटांत आसा जाल्यार नेंगी पडला जाल्यार ताका हात दिवन उखलयत उखलूंक जाता. पूण आत्मीक रितीन पडला जाल्यार, या बरवस सांडून पडला जाल्यार, या धैर्य सुकोवन पडला जाल्यार, पातकांत पडला जाल्यार सोडयतलो आसा. देखून आपल्या परजेक तो सोडयता. आमी जेजूची जाताना आमकां तो सोडयता. आमी जेजूक आयकत आसतना आमकां तो सोडयता. देखून तो आपल्या परजेक सोडयतलो. आमी ताची परजा म्हणटा हांव नेंगी, तो आमकां सोडयता. देखून पळया, सोडयता न्ही. परमेश्वरान सांगलां सोडयता, आशिर्वाद दिता,
कृपा दिता बेसांव दिता धैर्य दिता म्हूण सांगलां पोरण्या सोल्ल्यांत पूण नव्या सोल्ल्यांत नेंगी जेजून सोडयला म्हूण सांगता जेजून नितळ केला म्हणून देवाचे उतार सांगता तुमी नितळ जाल्यात म्हणून सांगता आनी सोडूंक कांय ना नेंगी जेजून आमकां सोडयला पूण आमी ताका लागीं सरतना पळया ताका आमी चड वळखत आसतना आमी आनीकी चड स्वतंत्र जाता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतना पळया पवित्र पुस्तक उक्तो केल्ल्या वेळार तो पवित्र पुस्तक उक्तो करता थंयसर त्या नजरेतांत गेल्ल्या वेळार त्या जाल्यार उक्तो करतना तो कवळो वाचतना ताका कितें वाचूंक मेळटा पळया लुकाचो वंजेल अवस्वर 4 वळ 18 आनी 19 लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 to 19 देवाचो प्रेरकत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर आसा आनी कोणाय सोत्मो न्ही पळया जेजूक हेंच उतार मेळटा तो कवळो उक्तो करतना पवित्र पुस्तकाचो तो कवळो आतां जावं पुरो नेंगी बूक आमकां आसात ते जाल्यार कवळो आशिल्लो म्हणजे अशें करन वाचचें नेंगी ते दडून आसता ते सोडोवन वाचचें तसलो कवळो आसलो देखून पळया देवाचो प्रेरकत्मो म्हजेर आसा पळया जेजूचेर आसा म्हणून ताका वाचूंक मेळटा मुखार बंदेंत असलेल्यांक सुटका बंदेंत असल्यांक सुटका देखून बंदड नेंगे बंदेंत असल्यांक सुटका दिवंक देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर आसा म्हणजे ताका ताचे तितल्याक ह्या संवसारांत जिवंक न्ही बगार बंदेंत असल्यांक सुटका दिवंक देखून आज देवाचे उतार आसा ह्याच खातीर बंदेंत असल्यांक सुटका दिवंक आमी बंदडेंत आसांव जाल्यार ह्या बंदड ह्या संवसारांत आसा जैल मात्र न्ही आतां जावं पुरो वायट केल्ल्या मनशांक जैलान घालतात या कुणीगारांक जैलान घालतात पूण पळया फातकाची बंदड आसा तशें एक बंदड हांगासर आमी आसल्यार नेंगी ह्या संवसारांत आमी पळयता जायत्यांक एक बंदड म्हणजे तांकां एक स्वतंत्र ना सगळें आसा पूण समाधान ना या संतोष ना ही जावन आसा बंदड देखून बंदेंत आसल्यांक सुटका दिवंक जेजू आयिल्लो तो सुटका दिता ताका सत मांडटना तो सुटका दिता सुटका दिवंक चड वेळ नाका ह्या चड आमी देवाचे उतार आमी नेंगी चड आमी ते चिंतची गरज ना बगर एक उतार सत मांडल्यार एक उतार ही सुटका दिता गे ना एक देवाचे उतार ही सुटका दिता एक उतार आमकां ते समजल्यार पावता देखून खंयचेय एक उतार आमी मांडून घेतल्यार आमकां सोडवण खंडीत मेळटा देखून पळया जेजू हांगासर सांगता बंदेंत आसल्यांक सुटका दिवंक कुरड्यांक दिश्ट कुरड्यांक आज कुडीचे कुरडेपण संवसारांत आसूंक पुरो पूण ताच्या चड आत्मीक रितीचें कुरडेपण आसा आत्मीक दिश्ट ना नेंगी देवाची वळख नासतना जियेतो जायतो लोक आसा देवाची वळख नासतना देखून आत्मीक कुरडेपण पयस करूंक दनसतेल्यांक सावकासाय बसूंक दणसतेल्यांक म्हणजे दणसतात नेंगी वाट दिसना खंय वेचें म्हण कळीत ना दणसतात सासपातात तसल्यांक वाट दाखोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक ताणें म्हाका धाडला जेजू कित्या खातीर आयलो सर्वेस्पराची दयामया पासारूंक देवाची दयामया ताणें प्रसार केली म्हणजे सुटका दिवन सोडवण दिवन नेंगी देवाची दया देवाची काकुळत कितली वर्ती म्हणून ताणें उखलून दाखयलें आज आमी कितें दाखय जाय पळया देवाची दया माया काकुळत आमी आपणाय जाय ती काकुळत नेंगी आमी पळया कितली जेजू थंय काकुळत आसली कितली दया माया ताणें दाखयली म्हणजे ताचे सरशी पातकी आयलेल्या वेळार ताचे सरशी नेंगी सगळ्यांनी थोड्यांनी धरून हाडलें हो अपराधी हो पातकी हाका मारी जाय हाका नियमशास्त्रा प्रमाणे हाका शिक्षा दी जाय हाका सोडून वचो म्हणून थोड्यांनी हाडलें थोड्या स्त्रियांक जावं पुरो थोड्यांक समार्यागार म्हूण पयस केल्लें तसल्यांक पुरो जेजून पळया दया माया दाखयली काकुळत दाखयली आनी तांकां देवाची दया आसा म्हणून सांगलें आज आमी कितें सांगता नेंगी कोणी एकलो सूख केला जाल्यार तुका बचावे ना तुका जिवीत ना अशें आमी सांगचें न्ही जावं पुरो कोणी एकलो चुकोवन पडला पूण पळया देवाची दया माया काकुळत देवाचे उतार दाखयता जेजून दाखयलें
देखून पळय ह्या संवसारांत जेजूचे दया ताणें दाखयल्या वरी पळय आज जायते जण बाचाव जाल्यात. जर तर दया माया दाखोवंक नातली जाल्यार जेजू न्हू कोणी बाचाव जातो ना, कोणी बाचाव जावंक शकतो ना. कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें दया माया दाखयली, ती काकूळ दाखयली. म्हणजे सांगलें न्ही जेजू न्हू 7 पावटी न्ही 7 70 पावटी. पेद्रूक ताणें सांगलें तितले पावटी बक्षीस जाय म्हणून. म्हणजे आमच्या सगळ्या जिवितांतच त्या रितीन जेजून दया दाखोवंक सांगला मात्र न्ही ताणें दाखयल्या. देखून पळया ह्या रितीन जेजून सोडवण दिली, सुटका दिली. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू आयिल्लो ह्याच खातीर आयिल्लो. ताचे पयले येणे जाल्ले ह्याच खातीर सोडवण दिवच्या खातीर, आमकां सोडोवच्या खातीर. पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 वोळू 17 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सडवण जावच्याक. कित्या खातीर धाडलो? संवसाराची नीत करच्याक न्हय. नेंगी तो नीत करूंक येवंक ना. एक वकील जावन, एक जड्ज जावन तो संवसाराक आयिल्लो न्हय, बगार तो आयिल्लो सोडवण करच्या खातीर, सोडोवच्या खातीर तो आयिल्लो. कित्या खातीर म्हळ्यार जेजूक कळीत जालें, कळीत आसलें संवसारांत आयिल्ल्या वेळार म्हाका धाडला सोडवण करूंक. देखून ताणें पळया ताच्या जावं पुरो खंयच्याय रितीन ताणें कितें केलें त्या सर्व मरिपात ताणें सोडवण ती जोडून ताणें दिली. आज जेजू आमकां सोडयता म्हणून आमी कित्याक म्हणटा म्हळ्यार ताणें तें सोडवण दिल्या. आनी ही सोडवण ताच्या उतरांत आसा. ताचें उतर आयकत आसतना आमकां सुटका मेळटा जाल्यार हाचें कारण कितें? जेजू आमकां सोडवण आसा. ताचें उतर आमी नियाळ करतना आमकां एक स्वतंत्र जाता, आमचें मन हाळू जाता, आमचें काळीज हाळू जाता, आमकां संतोश भोगता. हाचें कारण जावन आसा तो जेजू आजुनूय आत्म्या रुपार आसा आनी आमकां तो सोडवणूच आसा. ते उतर स्विकार करतल्यांगी सोडवण लाबणूच आसा. पळया जेजू आयिल्लो सोडोवच्या खातीर. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो सोडयता. म्हणजे ताणें नेंगी केवळ उतरांनी मात्र न्हय, ताचें रगतच ताणें व्हरवून ती सोडवण दिल्या. आपलें रगतच ताणें व्हरयलां. आतां जेजून दिली सोडवण केवळ एक 100 50% न्हय. 50% हांवें तुमकां सोडयलां आनी 50% तुमी इल्लेशें सोडया म्हणून अशें सांगूं ना. ह्या एक 70% अशें न्हय, बगार 100% ताणें सोडवण दिल्या. 100% कितेंच तांतून उणें पडना, कितेंच उणें पडना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमचे अपराध ताणें आपणाचेर घेवन आमचे पाताक, आमचे खंयचेय ते पाताक, सगळे मनशा कुळाच्या पाताक, येदोलो जल्मोन मरोन गेल्ल्या मनशांचे पाताक, कोण पुरा देवाचेर विश्वास दवरून जियेल्यान पळया तांचे सगळ्यांचे पाताक. आनी आतां कोण पुरा ह्या संवसारांत आसा तांच्या सगळ्यांचे पाताक. आनी मुखार कोण जल्मोन येवचे आसात पळया तांच्या सगळ्यांचे पाताक जेजून आपणाचेर घेवन ताणें ही सोडवण मनशा कुळाक दिल्या. देखून पळया देवाचे उतार सांगता इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 53 वोळ 5 आनी 6. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 5 and 6. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी देखून पळया ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमच्या अपराधा खातीर तो चिरडालो, आमच्या खातीर तो चिरडालो. देखूनच आज पळया नेंगी जायते जण म्हणजे कुरीस आसा नेंगी कुर्सार म्हणजे जेजूच्या हाताक जाल्ले घाई, पांयांक जाल्ले घाई, ताच्या मस्तकाक कांट्याचो मुकुट सणसिल्लो, हे सकट दृश्य आमकां पळोवंक मेळटा. पूण आतां जेजू कुर्सार आसा गी? आतां जेजू कुर्सार ना. पूण ताणें रगत वारयला वय, आमच्या पातकां खातीर तो चिरडाला वय, आमच्या पातकां खातीर ताणें ताकाच म्हणजे घाई करून घेतला. आमच्या हातांनी केल्ले पाताक, आमच्या मोणांत केल्ले पाताक, आमच्या दोळ्यांनी केल्ले पाताक, आमच्या पांयांनी केल्ले पाताक, सगळे आमच्या कुडीच्या हर एका विश्वांनी केल्ले पाताक ताणें आपणाचेर घेवन पळया ताणें आमकां सोडयला मुखार. आमी सगळीं शेळया भाशेन शिंबडोन गेल्ल्या, हर एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमा सोमेस्तांच्या अपराधांचो भार
सर्वेस्परान ताचेर घालो. पळया आम समेस्तांच्या अपराधांचो भार, आमच्या अपराधांचे वजें, आमचे अपराध कितले आशिल्ले पळय ते सगळे देवा बापान जेजूचेर घाले. आमचो अपराध ताणें आपणाचेर घेतलो. देखूनच आज आमी पळया, आमी हांगासर संतोशान आसांव जाल्यार ह्या आमकां कितें एक बरेंपण जाता जाल्यार कारण आमचे अपराध ताणें आपणाचेर घेतल्यात, आमचे अपराध ताणें ववयल्यात. पळया आमच्या अपराधां खातीर आज नेंगी एका इश्टा खातीर कोणी एकलो इश्ट मरोंक तयार जाता गी? जायना. तितले सुलाबेर जायना. जावं पुरो कितें एक आशा आसा जाल्यार नेंगी जीव सोडूंक कोणी तयार नात. पूण पळया जेजून आमच्या अपराध, सगळ्या मनशा कुळाचे अपराध, सगळीं आमची पातकां ताणें आपणाचेर घेवन ताणें आमकां हाळू केलां. आमी शेलया भाशेन शिंपडोन आशिल्ले हांव नेंगी देवाचें उतर आयकोनच्या पयलें आमी शिंपडोन आशिल्ले हांव, आमी खंय आशिल्ले हांव, आमी सासपण आशिल्ले हांव. पूण आमकां ताणें एकवटायलां, आपणातय एकवटायलां, आपणात एक केलां. पळया आज आमी एक आशिल्ल्या वरवीं नेंगी आमकां एक वर्तें एक बोळ, वर्तें एक समाधान, वर्तें एक संतोश आमकां लाबून आसा. जर तर आमी आमच्या वाटेर आशिल्ले जाल्यार, आमच्या रितीन आमी जिवन आशिल्ले जाल्यार आमकां हो संतोश, हे समाधान, हे जिवीत, हे बरेंपण, देवा तावणीचें बरेंपण आमकां मेळटें ना आशिल्लें. पूण पळया आमकां शिंपडोन गेल्ले आमकां ताणें एक केलां. जावं पुरो आमी एक खंय शिंपडोन आशिल्ले हांव, पूण ताचो ताळो, बऱ्या गोवल्याचो ताळो नेंगी शेलयो गोवल्याचो ताळो मात्र वळखतात, सकडाचो ताळो वळखनात. सकडाचो ताळो नेंगी कोणगे आपयल्यार वळखनात, बगार गोवल्याचो ताळो मात्र वळखतात. देखून पळया आमी शेलया भाशेन आशिल्ले हांव आनी त्या गोवल्याचो ताळो, त्या गोवल्यान जेजूचो तो उलो आमी आयकलो. देखून आमी पळया त्या जेजूक आमी आतां लागीं सरून आसाव, ताका लागीं आसाव आमी, ताज्या सांगात आमी आसाव. देखूनच पळया आमी पयल्याच्या पुरा चिंतून निरासान आमी जिवचें न्ही, या आमी कितें घडलां तें आमी सतमाणचें न्ही. बगार जेजून आमकां कितें दिलां पळया, कितें आमकां जोडून दिलां तें आमी घट्ट धरून आनी मुखार जियेजय म्हणून देव खुशी व्हरता. शिंपडोन गेल्ले आमकां ताणें एक केलां, गोवल्यान आमकां एक केलां, गोवली आमकां एक करता, शिंपडोन वचूंक सोडिना. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता पळया कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 वळू 20 आनी 1. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. पातकाचे खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो, अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. पातकाचे खत नातलेल्याक जेजू थंय पातकाचे खत आशिल्लें गी, कसलेंच खत ना ताचे थंय. पातकाचे खत म्हणलेंच ना, म्हळ्यार ल्हानशें पाताक लागून जेजू थंय ना. जेजू इतलो नितीवंत गी, इतलो बरो गी, ताचे थंय कितेंच खत ना. देखून पातकाचे खत नातलेल्या देवान कितें केलो, पातका खातीर बलिदान केलो, म्हणजे आमच्या पातकां खातीर ताका बली केलो. देखून आज आमी पळया आमी हाळू आसांव जाल्यार, या आमी जिवन आसांव जाल्यार आमचे पाताक जेजून आपणाचेर घेतिल्ल्या वरवीं आमी अशें म्हणून जो आमी सदांच पातकी म्हणून जिवचें न्ही. बगार आमचे पाताक ताणें आपणाचेर घेतलां. जावं पुरो पाताक केल्ल्या वेळार नेंगी आमी ताचे लागीं वळखा जाय, ताका लागीं सरा जाय. पूण आमी केदालाय आमी चिंचे न्ही आमी अपराधी म्हणून, कित्या खातीर ताणें आमचे अपराध आपणाचेर घेतल्या. तो नितीवंत आसलेल्यान मात्र सोडवून दिवंक जाता. कोण पवित्र आसा ताणें मात्र सोडोवंक जाता. कोण पळया बरो आसा ताणें मात्र बरें करूंक जाता. वायट आसलेल्यान आनी एकल्याक बरें करूंक जायना. या अपराध्यान आनी एका अपराध्याक सोडोवंक जायना. एका कुर्ड्यान आनी एका कुर्ड्याक वाट व्हरूंक जायना. कोण पळया सारको आसा, कोण पळया बरो आसा, ताणें मात्र बरें करूंक जाता. देखून जेजून आमकां बरें केलां म्हणून सांगता आमचे अपराध ताणें आपणाचेर घेतल्यात. पातकाचे खत ना ताचे थंय. देखून पळया देवाचें उतार सांगता पातकाचे खत ना म्हणून सांगता. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 5. 1 John chapter 3 verse 5. पातकां काणोडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणान, ताचे थंय कसलेंच पाताक ना. जेजू थंय कितें ना?
कसलेंच पाताक ना पातका काड उडोवच्या खातीर तो आयिल्लो ताचे ते कसलेंच पाताक ना ताचे ते कसलेंच अपराधाचे खत लेगून ना देखून तो पातकां काड उडोवंक आयिल्लो तो पातकां काड उडयता नेंगी आमचे अपराध ताणें काडून उडयल्यात ताचे ते कसलेंच खत ना म्हणजे तो तितलो एक नितीवंत देखूनच म्हणटा नेंगी सत्यवंत बळवंत नितीवंत सर्गा आणि संसाराचो एकस्मात धणी तो सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आणि संसाराचो एकच मात्र धणी तो देखून तो धणी जावन आसा कित्याक धणी जावन आसा ताचें तें कसलेंच वायट ना देखून वायट नातलेलो मात्र बरें करूंक शकता तो जावन आसा भाग्यवंत देखूनच ताणें आमकां कितें केलें आमकां जिवीत जोडून दिलें काल आमी आयकलां आनी मरण कितें करता पाताक मरण हाडटा पाताक आमकां मरयता पाताक आमकां ससनाचें मरण हाडटा पूण आमकां ससनाचें जिवीत कोण दिता रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 वळू 20 आनी 3 रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23 पातकाची मजुरी मरण पातकाची मजुरी पातकाचो सांबाळ मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभलां तें ससनाचें जिवीत क्रिस्त आमच्या जेजूतय आमकां लाभलां तें ससनाचें जिवीत जावन आसा धर्मार्थ देणे देखून पळया जेजूत आमकां धर्मार्थ देणे लाभलां आमी कांयच करची गरज ना आमी केवळ त्या जेजूक लागीं सरल्यार पुरो या ताचेर अखंड पातयेनी दवरल्यार पुरो ताचे मरिपाद आमकां ससनाचें जिवीत आसा तात्कालीक परिहार न्ही तात्कालीक न्ही आतां थोडे जाण म्हणूंक पुरो तुमकां जेजूक वळखून कितें मेळटा जेजूक लागीं सरल्यार कितें मेळटा आमकां ससनाचें जिवीत मेळटा या घडी हांव मेल्यार जेजू सांगाता केदाल हांव मेल्यार जेजू सांगाता मरणाक भिवची गरज ना आज निमाणी शिक्षा म्हळ्यार कितें मरण न्ही एका मनशान मारल्यार एक मनीस मरता पूण जेजूक वळखल्यान मरणाक भिवची गरज ना देखूनच न्ही देवाचें सांगता खंय आसा मरणा तुजें कोंसू खंय आसा कोंसू कित्या खातीर म्हळ्यार क्रिस्त जावन आसा म्हजी सखत ताणें मरणाचो पाडाव केला देखून मरण म्हजेर आनी तुजेर जैत वरिना मरण आमचेर जैत वरिना कित्याक आमी त्या जेजूक घट्ट धरला देखून ताचेर आमी अखंड पातयेनी दवरल्या देखून आमी पळया जिणेंत केदाले उडासतर जेजूचेर अखंड आमी पातयेनी दवरी जाय कितेंय जावं दी कितेंय घडोवन दी आमच्या जिणेंत जेजूचेर अखंड विश्वास आमी दवरलेल्या वेळार आमकां आमच्या आत्म्याक भद्रती आसा आमच्या जिवाक म्हणजे आमच्या जिविताक भद्रती आसा देखूनच ससनाचें जिवीत आमकां आसा हांगासर देवाचें उतर आमकां ससनाचें जिवीत जोडून दिता आमी देवाचें उतर आयकल्यार ससनाक आमी जियेतेल्या म्हणलो भरवोसो आमकां हर एक घडी आसता देखूनच देवाचें उतर सांगता पळया उदंड ताणें कुरपा वतल्या ही सोडवणे वरवीं उदंड कुरपा इल्लीशी कुरपा न्ही एकल्याक दिली मुग्धाली आनी एकल्याक ना सायबा आनी तुका येवच्या वर्सा अशें राखून रावंक ना उदंड कुरपा कोणाक दिल्यार मुग्धा ना कितल्या लोकांक दिल्यार मुग्धा ना खबर जायना तितले उदंड कुरपा ताणें वतल्या म्हणून सांगता एफेसकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळू 7 आनी 8 एफेसियन चॅप्टर 1 वर्स 7 and 8 क्रिस्तच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे आमकां बोगसाणें मेळ्ळां क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे आमकां बोगसाणें मेळ्ळां मेळटलें न्ही मेळोंक पुरो न्ही बोगसाणें मेळ्ळां येदोलूच लाभलां आमकां सोडवण लाभल्या आमकां सोडून लाभतेली न्ही सोडून आमकां येदोलूच लाभल्या ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कुरपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू ह्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कुरपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू देखून ह्या कुरपेक आमी खंयच्याच मोळ बांदूंक जायना सरी करूंक जायना आमचेर वतली कुरपा उदंड कुरपा भरपूर कुरपा जैती कुरपा ताणें वतल्या उदंड मापान वतल्या न्ही आतां पावस येताना न्ही इल्लो इल्लो पावस आयलो आज इल्लो बारीक आयला थोडे बडे जोर आयला जोर पावस आयला अशें म्हणटा हांव न्ही पूण कुरपा तशें न्ही उदंड वतल्या उदंड मापान भरपूर रितीन म्हणजे आमी आतां ह्या संवसारांत आमी एक
थंय हांगा सासपातेली न्हय बगर ताणें कुरपा भरपूर रितीन वतल्या कुरपा आमी सोदतेली न्हय आमचेर ताणें वतल्या देखून पळया सोडवणेंत आसलेल्या असली कुरपा उदंड मापान ताणें वतल्या ती कुरपा आमचे ती आसल्या वरवीं आज पळया आमी आसा आमी बरी आसा म्हणटा न्ही त्या कुरपे वरवीं आमी बरी आसा आमच्या ह्या संवसारीक बऱ्या करण्या वरवीं न्ही बगर त्या जेजूच्या त्या कुरपे वरवीं आमी बरी आसा त्या जेजूचेर विश्वास दवरून आमी जियेता देखून आमी बरी आसता देखूनच पळया ताणें कुरपा भरपूर रितीन वतल्या ताच्या आमोलीक रगता मरिपाद ते रगत म्हळ्यार नेंगी जांपुरो त्या गांवांत इज्रायलांत ताणें रगत वारयल्लें पूण तें रगत वारयल्लें नेंगी सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो कुर्सार मरतना नेंगी सगळ्या संवसाराक कितें जाल्लो काळोख पडुल्लो आनी तो प्राण करता आसतना देवळ असो पडदो वयर तावन सकल पर्यंत 2 फाळे जालो म्हळ्यार तुमी देवाक लागीं सरोंक हर एकल्यानी देवाक लागीं सरोंक केवळ थोड्यांनी मात्र न्ही म्हणजे लेवी कुलियेच्यांनी मात्र न्ही बगर हर एका मनशान देवाक लागीं सरयेत देवाक धैर्यान उलो मारयेत देवाक धैर्यान आराधन करयेत म्हणून तो दार या तो पागोरुस वयर तावन सकल पर्यंत कोसल्लो देखूनच ताणें उदंड ती कुरपा वतली आमकां सोडयलां व्यर्थ सालींतल्या सोडयलां पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19 तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतलें तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात देखून व्यर्थ सालींतलें ह्या संवसारांत पुर्वजांतावन देवोन आयलां नेंगी पुर्वजांतावन जायते देवोन आयलां जायते तांचे समजोनिकी तांचे अभिप्राय जायते देवोन आयलां देखून व्यर्थ सालींतलें तुमकां सोडयल्यान म्हूण जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जाता तसल्या मालान न्हय बगार आयबावीन आनी कथावीन शेलयेच्या म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रगतान कशें आमकां सोडयलां भांगारान सोडयलां गी रुपयान सोडयलां गी जेजूच्या आमोलीक रगतान आमकां सोडयलां म्हणजे जेजूचें रगत तितलें मोळादीक म्हणलो अर्थ भांगारा प्रास ताचें रगत मोळादीक आमकां सोडोवच्या खातीर ताणें आमकां त्या रितीन आमकां सोडयलां आपलेंच रगत दिवन आज कोणी पयशे दिवंक शकतात पूण आपलेंच रगत म्हळ्यार आपलोच जीव आपणाचें सर्वस्व दिवन ताणें आमकां सोडयलां व्यर्थ सालींतलें ह्या पोकळ संप्रदायांतलें ह्या नास जावच्या जिवितांतलें ताणें आमकां सोडयलां आज पळया जायतो लोक आनीकी ते सत कळीत नासतना नेणारपणांत आसा म्हणजे तांकां कळीत ना नेंगे पडच्या दिसा थोड्यांनी मागलें नेंगी सगळ्या संवसाराक कळी जाय जेजूस स्वामी जेजूस देव ताच्या भायर दुसरो कोणूच ना म्हणून कळी जाय म्हणून पळया पोर थोड्यांनी मागलें म्हणजे थोड्यांक कळीत ना हें जेजून आमकां सोडयलां म्हणल्यार कळीत ना देखूनच परत्यान जेजू कुर्सार मारचें परत्यान जेजू जल्माता परत्यान तो जिवन जाता वर्सा कर्नस रावचें तो जिवंत आसा ताणें आमकां सोडयलां म्हणलें सत आजुनूय थोड्यांक कळीत ना देखून पळया जेजून आमकां सोडयलां ह्या संप्रदायांतले आमी परत्यान जेजूक म्हणजे त्या रितीन आमी करचें न्हय बगार तो हर एक घडी आमच्या सांगात आसा म्हणून आमी जाणा जावचें त्या जाल्यार मात्री सोडवण आमचे थंय आमकां सोडयलां म्हूण आमी धैर्यान सांगूंक जाता नाजाल्यार केवळ संप्रदाय मात्र जातात नेंगे संप्रदाय करूंक लोक हुशार आसा सकडांक संप्रदाय करूंक जाय सकडांक आचरण करूंक जाय सकडांक पेस्त करचें म्हळ्यार संतोश म्हणजे पेस्त करतना मनशाक संतोश जाता पूण देवाक संतोश जायना देखूनच पळया जेजून आमकां सोडयलां म्हणटाना नेंगी म्हणजे आमकां संतोश भोगता जाल्यार आमी जेवण करयेत पूण ह्या रितीन करची गरज ना म्हणजे जेजू कुर्सार मारचें जेजूक जल्मोवच्या बरी करचें अशें जाल्यार पुरो गरज ना देखूनच आमकां ताणें सोडयलां म्हणून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता देखूनच पळया आतां नेंगी जायते याजाक बलिदान भेटयतात मिसाचें बलिदान नेंगी त्या मिसाच्या बलिदानांत सोडवण आसा गी मिसाच्या बलिदानांत सोडवण ना हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10:11 आनी 12 Hebrews chapter 10 verse 11 and 12 हर एक याजक दिसपडतें आपलें मोन्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना पूण
क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला. पळया देवाच्या उतर हांगासर कितें सांगता गी म्हळ्यार याजाक परत्यान दिस बलिदानां भेटयतात न्ही परत्यान देखून हांगासर पळया हर एका दिसा न्ही मिसाचें बलिदान आसा सगळ्या संवसारांत न्ही आसा. पूण पळया मिसाचें बलिदान जावन खंयचेंय बलिदान जावन दी याजाकान भेटोवचें परत्यान भेटोवचें बलिदानाक पाप काडची सकत ना पाताक धुवन काडची सकत ना. पूण क्रिस्तान भेटयिल्ल्यात एकाच बलिदाना वरवीं सर आमची पातकां ताणें धुवन काडल्यांत. न्ही मिसाचें बलिदान म्हणटना तातूंत क्रिस्तान भेटयिल्लो म्हणजे आमच्या खातीर रगत वारयला म्हणून उगडास आमी काडटा. तो उगडास मात्र आमकां सोडयता न्ही बलिदान. देखून आमी उगडास काडटना आमकां तें उगडासाक येता ओ जेजून म्हज्या खातीर रगत वारयला म्हज्या जाग्यार तो मरण पावला म्हणून आमकां कळीत जाताना आमकां ती सुडका आमची जाता. देखूनच पळया जेजून हें सांगलां उडास करा म्हणून सांगलां म्हज्या उगडासा करा म्हणून सांगलां. पूण हांगासर बलिदाना वरवीं पातकां भोगसनांत याजकांनी बलिदान भेटयल्ल्या वरवीं आमची पातकां भोगसनांत. पूण क्रिस्तान भेटयल्ल्या बलिदाना वरवीं सर आमची पातकां भोगसल्यांत. ताणें एकच फावटी बलिदान भेटयलां परत्यान तो भेटयना परत्यान तो रगत वारयना एकच फावटी. पळया एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना वरवीं कितल्या मापान ती कृपा आज वालोवन आसा सगळ्या संवसाराक. देखूनच ती कृपा आमकां लाभल्या देखून पळया आमी संतोशान तें अर्गां दिता देवाक. देखूनच पळया बकऱ्या वरवीं पाडक्या वरवीं ह्या शेलया वरवीं कांयच आमकां सोडून मेळना. बकरे भेटयल्यार ह्या आनी खंयच्याय आमच्या बलिदाना वरवीं ह्या काणिके वरवीं आमकां सोडवण मेळना. देवाचें उतार सांगता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 9 वोळ 13 आनी 14 Hebrews chapter 9 verse 13 to 14. बोकड्याचें आनी पाडक्याचें रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबोर बश्ट जाल्ल्यांचेर शिमडयल्ल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण खाण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कथावीन बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यांतावन म्हणजे पातकातावन आमची अंतस्करणां नितळ कर जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली. हांगासर म्हणजे बोकड्या वरवीं फाटक्या वरवीं कांयच सोडवण मेळना. बोकडे भेटयल्यार कित्या खातीर सांगता गे म्हळ्यार परण्या सोल्ल्यांत ह्या आदल्या काळार आदलो लोक ह्याच रितीन करनासलो. बोकडे भेटयतालो ह्या शेलयो भेटयतालो बऱ्यांतली बरी शेली जायची त्या शेलये वरवीं आमकां बक्षाने मेळटा ह्या आमची पातकां धुवन वेतात अशें बलिदान परत्यान भेटयतालो. एक फावटी न्ही परत्यान म्हणजे आमी नितळ जायचें म्हणून भेटयतालो. पूण आतां तसलें बलिदान भेटोवची गरज ना. बगार पळया ह्या क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीक कितली सकत आसची ना. भेटयतलो मात्र न्ही तांचो गोबर न्ही त्या मनजातीचो गोबर आपणाचेर शिंपडायिल्ल्या वेळार ते अशुद्धपणांतले नितळ जातले शुद्ध जातले. पळया त्या शेलयेच्या त्या मनजातीच्या गोबराक या ताच्या बलिदानाक जितली सकत आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक कितली सकत आसची ना. क्रिस्ताचे आमोळीक रगत कितले सक्तेवंत जावन आसा देखून ते रगत आमची सगळी पातकां धुवन काडूंक शकता. तेलाय मखा सोमिया आमोळीक रक्तान सांबाळ मखा सोमिया पवित्र रक्तान. तेलाय मखा सोमिया आमोळीक रक्तान सांबाळ मखा सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यार राखण मखावर खंयसर हांव गेल्यार राखण मखावर. कितेंय हांवें केल्यार महिमा तुका जावं कितेंय हांवें केल्यार महिमा तुका जावं. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया ले हालेलुया हालेलुया वेंगई मखा सोमिया तुझ्या त्या रक्तान नाणय मखा सोमिया तुझ्या त्या रक्तान वेंगई मखा सोमिया तुझ्या त्या रक्तान नाणय मखा सोमिया तुझ्या त्या रक्तान शेणय तुझे रगत म्हज्या तकले रुसोमिया शेणय तुझे रगत म्हज्या तकले रुसोमिया निवार मखा वायटातावन आतां आनी सदां निवार मखा वायटातावन आतां आनी सदां हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया नितळ मखा करतो तुझ्या त्या रक्तान पवित्र मखा करतो आमोळीक रक्तान नितळ मखा करतो तुझ्या त्या रक्तान पवित्र मखा करतो आमोळीक रक्तान सरय तुझे रगत म्हज्या कुडीच्या विसव्यांक सरय तुझे रगत म्हज्या कुडीच्या विसव्यांक जैत मखा लाभयतो जिनियेच्या पयनार जैत मखा लाभयतो जिनियेच्या पयनार हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया परण्यासोल्ल्यान अशेंच करनासलें न्ही त्या वेळार निमाणें ते खर्ग ते येता आसतना संहार असो दूत राखून आसलो कशें या लोकांक हांवें म्हणजे संहार करूंक म्हणजे इजिप्ताच्या त्या घराण्याचेर त्या जाल्यार पळय शेलेचेर रगत खंयच्या घराचेर आसा थंयसर संहार असो दूत येवंक ना खंयच्या घरांत पळय घराच्या दारुवंताक न्ही घरांत म्हळ्यार भितर न्ही घरांच्या दारुवंताक थंयसर पाटयेक सारोवंक आशिल्लें आनी त्या पाटयेक सारयल्यार त्या घरा भितर संहार असो दूत येवंक ना देखून आमच्या जिणेंत ती आमोळीक रगत ह्या रितीन जावन आसा आमकां वायट करतलो दुस्मान लागीं येवंक शकना देखून खेदाला एकांतार आमच्या तोंडांत बायपाट म्हणजे बाय हार्ट न्ही पोर सांगला बाय हार्ट बाय पाट म्हळ्यार तकलेंत जावन न्ही बगार बाय हार्ट जावन दी आमच्या काळजांत जावन ते येवन दी भावार्थान आमी सांगया पयना वेळार जावं पुरो या आमच्या मतींत जावं पुरो बेन दिसतना जावं पुरो वो हांगा नाड आसा गी या घरांत भूत आसा गी या आमकां वायट जाता गी थोडे कडेन आसा न्ही हॉन्टेड प्लेसस या थोडे कडेन आसा अपघात वळया या हांगासर एक्सिडेंट चड जातात म्हाका कांय वायट जायत गी भिरांत नाका आमकां आमी आमच्या मतींत न्ही एकांतार म्हणटा जाल्यार नियाळ करता जाल्यार खंडीत आमकां वायट लागी येवंक शकचें ना देवसार केदनाय आमकां आपडूंक शकचो ना खेद व्हडलो तो जावन दी कित्या खातीर देवाचें सांगता हांगासर शेलेच्या रगता कितली चड सकत आसा म्हणून देखून ते शेलेचे रगत आमकां ह्या रितीन फातकान जावन सोडोवंक मात्र न्ही आमच्या सगळ्या जिविताक एक भद्रते दिता देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता ते रगताक इतली व्हरती सकत आसा ते रगत म्हळ्यार आमचे बरी न्ही ए प्लस बी प्लस या ओ प्लस तशें न्ही ब्लड ग्रूप हांवें सांगलें म्हणजे दुसरें कितें चिंती नाकात ए प्लस ब्लड ग्रूप आसा बी प्लस आसा ओ प्लस आसा ओ प्लस न्ही ओ पॉझिटिव्ह देखूनच पळया देवाच्या तरंगासर सांगता पूण क्रिस्ताचें रगत खंयच्याय ह्या रितीन न्ही बगर आमकां तें सोडोवच्या खातीर आसा ताचें रगत अजुनी नेंगी सांगता देवाचें उतर हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वार 12 ओळ 20 आनी 4 हिब्रूस चॅप्टर 12 वर्स 24 नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्तप्रास अदीक अर्थाच्या शेणयल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात देखून आमी खंय आयल्या पळया अदीक अर्थान शेणयल्ल्या
आबेलाच्या रक्ता प्रास देखून आमी लागीं सरले हांव कोणाय की न्ही आबेलाचें रगत जावं पुरो बोब मारलें एका वेळार नेंगी तसो रगत वळताना ताणें बोब मारलें म्हजो जीव नेंगी आतां मनशाचो जीव येता मनीस आकलासान बोब मारता त्याच रितीन आबेलान बोब मारलें ताचें रगत सरस्पराक बोब मारलें पूण पळया जेजूचें रगत बोब मारता हांवें तुमकां नितळ केला हांव तुमकां स्विकार करता हांव तुमची पातकां हांवें धुल्यांत म्हणून तें रगत ही बोब मारनासा जेजूचें रगत बोब मारनासा देखून आमच्या वंटांत आमच्या काळजांत आमी तें सत म्हणून वंटांत उसारतना तें रगत आमकां नितळ करता सर पातकांतलें नितळ करता देखूनच पळया ताच्या रक्ता वयर कितले वर्ती कुरपा आमकां लाभल्या देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता पळया आबेला प्रास वर्त्या शेणयल्लें रगत शेणयलां तें भुमेचेर शेणयलां म्हणजे तें रगत पडलां म्हळ्यार भुमीचेर पडलां म्हळ्यार नेंगी सगळ्या संवसाराचेरच पडलां आतां थोडे जाण म्हणटात न्ही हो जागो समाना देखून पळया आमी तें आमोळीक रगत आमचेर शेणयतना तें आमकां रक्षण दिता देखूनच देवाचे तर कितें सांगता पळया जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 7 1 John chapter 1 verse 7 पूण देव उजवाडांत असले बरी आमी उजवाडांत जियेतांव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतलें आमी एकामेकाक उजवाडांत आसा जय देव उजवाडांत आसा देव काळोखांत ना नेंगी काळोखाच्या रुमांत कोणी बसोवंक कुशी व्हरता की आमी काळोखांत बसा जय एका मनशान एक पडी कुशी व्हेली म्हणजे कितें म्हळ्यार हांव काळोखांत रावता म्हाका उजवाडोवचें नाका म्हणून ताणें सगळें बंद केलें काळोखांत तो बसलो देखून त्या रितीन आमी काळोखांत रावल्यार नेंगी आमकां उजवाड मेळना देखून देव उजवाडांत आसलेले बरी तो उजवाडांत आसा म्हळ्यार सदांच उजवाड नेंगी देवा विशयान सांगचें जाल्यार तो काळोखांत ना तो उजवाडांत आसा सर्गार सूर्य आसा गी चंद्र आसा गी गरज आसा गी गरज ना सर्गार सुर्याची चंद्राची गरज ना म्हळ्यार त्या रितीन तो अगाम उजवाड म्हणयेत तो उजवाडाचें मूळ म्हणयेत देखूनच पळया देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेतांव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जालें म्हळ्यार हांगासर आमी देवाचे तर आयकत हांव नेंगी परत्यान आमी हांगासर जायते जाणां नेंगी हरियेकली म्हणयेत परत्यान हांगासर येतात ह्या वस्ते रितीन नेंगी हांगासर येवन मागीर पाटी वेची कोणी नांत म्हणजे हर एक पाटी हांगासर येतात एक न्ही तर एका वेळार गी एक न्ही तर एका संदर्भार गी देखून पळया आमी हांगासर आसतना ह्या उजवाडांत आमी आसता देवाचें तर आयकोन आसतना ताका वळखोन आसतना नेंगी हाचे पयलें तुमी आयकलां जाल्यार आतां बायकांत पेट्रोल खाली जाल्यार कितें करता आमी नेंगी पेट्रोल घालूंक वेता या कितेंय नेंगी टायर पंक्चर जाला जाल्यार ते टायर सामा करूंक आमी गॅरेजीक वेता या गाडीस पाड जाल्यार वस्ते रितीन नेंगी त्या रितीन म्हणजे आमची कूड आमची ही बॉडी आमचे काळीज आमचें म्हण तशें आमी करता आसतना म्हणजे परत्यान परतन आमी येवन आसतना नेंगी आमकां तें देवाचें उतार कितें करता नितळ करता उजवाडांत आसलो देव आमकां परत्यान तें एकवटाक हाडटा आमी एकवटांत आसचें गरजेचें देखून हो आत्मीक एकवटांत आमकां कितलो एक संतोश आसा नेंगी तेंच तुमी कुटुंबांत पळया तुमच्या फिरगजेंत पळय एकवट आसा गी एकवट ना थंयसर सांगतात मात्र नेंगी आमी मागण्या जमत या वाड्या जमत पूण जावं पुरो पूण खरो एकवट एक नितळ एकवट एक बरो एकवट एक कळतें काळजाचो एकवट बऱ्या मनाचो एकवट हांगासर आसा मोगाचो एकवट पळया हांगासर न्ही वर्त म्हाकाय संतोश जाता जायते पड हांगासर आमी सांगाता मेळटा मागणे करूंक मात्र न्ही हांगासर सेवा करूंक नेंगी कितलो संतोश आसा नेंगी कांय कोणी उलोवची गरज ना एक पळयतना कळटा संतोष तासो संतोष पळयतना तो संतोष म्हाकाय येता स्प्रेड जाता एकामेकाक आमचो संतोष कितें जाता स्प्रेड जाता वांटून वेता नेंगी हांगासर आमी आतां संतोशान आसाव कित्याक आसाव आमी सगळीं जेजू सांगात आसाव देखून आमी संतोशान आसाव बेश्टें न्ही हांगासर ह्या जाग्यार आसाव देखून संतोष न्ही आमी सगळीं कोणा सांगात आसाव जेजू सांगात आसाव देखून आमचे मदें संतोष देखून आमचे थंय संतोष तो स्प्रेड जाता हांगासर कोणी कंतीन आसा जाल्यार जेजूक घट्ट धरी जाय खाली ब्रदर विजयन सांगला न्ही कोणी कंतीन आसा जाल्यार ताणें कितें करी जाय
जेजू घट्ट धरीजे उजवाडाक येजे मोड नितळ करीजे तदला खंडित जावनी तोस्से कोट मेळता देखून पळया त्या त्याला मात्र तो संतोष देखून देव उजवाडांत असले आम्ही उजवाडांत असा उजवाडांत असचे लाईट घालचे मात्र नाही लाईट खाली आमच्या कुडींत दिसोंक मात्र म्हणजे हे सकट दिसोंक पूण पळया आत्मीक रितीन हो उजवाड आमकां मेळोन आसा देवातान उजवाड आज आमकां कसलो उजवाड जाय की म्हळ्यार देवाचो उजवाड जाय न्ही दैवीक उजवाड आमकां जाय देखून पळया ते रगत आमकां नितळ करता नितळ करनच आसा देखून आमचे मोहन काळीज कितले नितळ जाले न्ही आमी आयकोन आयकोन उतार आयकोन कितले नितळ जाले पळया देखून असो देवाचे तर कितें सांगता आमी पातकांत पडल्यार आमचे खातीर विनंती करचो एकलो आसा जुआंवचे पयले पत्र अवस्वर 2 वळू 1 आनी 2 1 John chapter 2 verse 1 and 2 म्हज्या ल्हान भुरग्यानो तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां म्हज्या ल्हान भुरग्यानो तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हण हांव तुमकां बरयतां म्हळ्यार ल्हान दूद कांवच्या बाळांक सांगना ल्हान भुरग्यानो म्हळ्यार देवाचे उतार आयकोन जेजूक वळखल्ल्यांक म्हणजे आत्मीक जिवीत सुरू केल्ल्यांक आतां न्ही आमच्या आत्मीक जिवितांत एक वाडावळ आमी सुरू केल्या देखून पळया ल्हान भुरग्यानो तुमी कितें करीजे पूण कोणी पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा कोणी एकलो पातकांत पडलो जाल्यार न्ही हांगासर आमी जावं पुरो थोडे पडी उतरांनी पाताक करता जावं पुरो करूंक पुरो न्ही आतां जावं पुरो सामा आसा म्हूण सांगल्यार आमी सगळ्यांनी न्ही पूण आमी पातकांत पडल्यार आमच्या खातीर विनंती करचो एकलो मध्यस्थ आसा तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त पळया आमच्या खातीर विनंती करचो एकलो आसा नितीवंत तो विनंती करनच आसा आमच्या खातीर कित्या खातीर आमी संवसारांत ह्या कुडींत आसतना न्ही आमी म्हणजे आमी तशें सांगूंक जायना ह्या आमी संपूर्ण नितीवंत म्हणूंक आमकां धैर्य ना पूण पळया तूं आमच्या खातीर विनंती करनासा आमच्या खातीर मागोवन आसा देवाचे उतर आयकता आसतना आमच्या खातीर तो बापा लागीं निरंतर विनंती करनासा आमी चिंता म्हज्या खातीर कोणी मागणांत हांवें काले करचे तुमी कंत करिनाकांत तुमच्या खातीर म्हज्या खातीर मागचो एकलो आसा दीस आनी रात कोण तो जेजू तो आमचो जेजू म्हजो आनी तुजो जेजू तो निरंतरी मागोवन आसा आमी कंत करची गरज ना आमकां कोणाचें मागणें आसो या ना आसो पूण जेजूचें मागणें सदांच आसा ताका वळखल्ल्यांक ताच्या सांगात आसलेल्यांक ताचें मागणें निरंतरी आसा देखून पळया ह्या एकवटांत हांव पयस करूंक देवसार जायते पडी पळयता न्ही सबारांक जावं पुरो कारणांतर जावन गी आनी खंयच्याय कारणा वरवीं पयस वेतात मागीर तो एकवट नासलेल्या वेळार तांकां समाधान ना तांकां संतोश ना न्ही तांकां संतोश ना समाधान नासतना जियेतात देखून ह्या एकवटांत आत्मीक एकवटांत आसतना जावं पुरो हांगासर मात्र न्ही देवाचें तर आयकोन थोडीं जाणां जावं पुरो भायल्या गांवांत गी आनी खंय गी आसात एकवटांत आसात जावं पुरो कामा खातीर गेल्यात एकवटांत आसात पूण तांकां समाधान आसा कोण पळय संपूर्णतेन म्हणजे एका घर वाण म्हणयेत तशें पयस वेतात तशेल्यांक समाधान मेळना देखून असो देवाचें तर सांगता आमच्या खातीर विनंती करचो मध्यस्थ आसा तो विनंती करनासा आमच्या खातीर निरंतरी विनंती म्हळ्यार नितीवंत मनशाचे मागणे भोळादीक म्हण देवाचें तर सांगता घेना नितीवंत मनशाचे मागणे भोळादीक देखून नितीवंत प्रास नितीवंत जावन आसा जेजू थोड्या विशयान देवाचें तर सांगता हे नितीवंत अब्राहम बावार्ता वरवीं नितीवंत अशे साबार लोक आसात नितीवंत म्हणून पूण नितीवंत प्रास संपूर्ण नितीवंत जावन आसा जेजू ताचे मागणे कितले भोळादीक जावन आसा ताचे मागणे कितले एक वर्ते जावन आसा देखूनच पळया देवाचें तर हांगासर आमकां सांगता देखून आमी दुबाव करूं नजो दुबावार आसूंक नजो देवाचें तर सांगता दुबाव नासतना हे सतमाणी जाय जेजू आमचो समी म्हण आमी सतमाणी जाय तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 15 1 Timothy chapter 1 verse 15 दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हें पातक्यांक सडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयिल्लो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवच पळया देवाच्या उतार हांगासर सांगता दुबाव नासतना दुबाव खरी नासतना सर्वांनी सतमानचें सत हें पातक्यांक सडवण दिवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयिल्लो देखून दुबाव नासतना दुबाव करूं नजो म्हणजे आमी ह्या संवसारांत कसलोय आमकां नेंगी
आतां जेजू विशयांत ह्या देवाच्या उतरा विशयांत दुबाव आसा जाल्यार मागीर आमचेर दबाव आसा जाल्यार न्ही मागीर आमकां समाधानच ना. देखून जेजू विशयांत आमी दुबाव करचे न्ही. आमी निरंतर घट्ट आमी सतमानी जे दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. सर्वांनी मानून घेवयेत. सर्वांनी मानून घेजय जाल्लें सत हें. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त आयिल्लो. देखून आमी पातकांत पडलेले आमकां ताणें सोडवण दिवंक आयिल्लो. ताणें आमकां ती सोडवण दिल्या. देखून सांपळ म्हणटा पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच म्हणून तो सांगता. तो वळखून घेता. म्हणजे ताचे काळीज देवा मुखार खालच्या दिसांनी जायत्यांनी हांगासर आमी वळखून घेतलें. जायत्यांनी वळखून घेतलें. हांव वस्कत हांव सुकोवन पडोंक पुरो म्हाका बक्षी म्हजी काकुळत कर, काकुळत म्हजी कर समया, काकुळत म्हजी कर समया म्हणून नेंगी जायत्यांनी हांगासर जेजू मुखार तांच्या अंतस्करणांतलें ती भोगणांगी तांचे ते अस्कत काय की पाता की वळखून घेतलें. जेजून बक्षिलां घेना, जेजून बक्षिलां. पळया जेजूच्या नांवान हांगासर आमी एकली नांव बागार जायतीं जाणां आसां. सगळीं सांगाता मेळून आमी मागून आसां. म्हणटाना जेजून आमची सगळीं पातकां बक्षिल्यांत. आमकां दुबाव नाका आनी मुखार. पुर्वी कितें घडलां तें आमी विसरोन सोडया आनी आमची भावार्थाची ही धांव आमी धैर्यान आमी धांवया. देखून देवाचें तर हांगासर सांगता दुबाव नासतना आमी मानून घेवया. देखून ही सडवण आमकां कशें लाभता ह्या लाभल्या रोमाकारां बरयल्लें पत्र आवस्वर 10 आनी वोळ 9. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान तुका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. देखून सडवण कशें मेळटा गे म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. जेजूस समी म्हणून तुज्या वंठांनी परगट उसारशी जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. देखून आज ही सडवण आमकां मेळटा. हे उसारतना ताचें नांव काडल्यार पुरो न्ही सगळ्या जिवितांत जावं पुरो ताचें नांव थोड्यांनी काडूंक ना. पूण हांगासर हर एकल्यानी काडलां. पूण पळया तें नांव उसारल्या वरी सत मांडल्या वरी काळजांत सत मांडल्या वरवीं तो जिवंत उठला. तो आज जिवंत आसा. ओडोल जोबान सांगल्या प्रमाणे म्हजो सरस्परू जिवंत आसा. म्हजो जेजू जिवंत आसा. देखून जिवंत आसा म्हणून सांगतना पळया तो जिवंत उठला म्हणून सांगतना ती सडवण आमची जावन आसा. देखून आमी मेल्ल्या देवाक आराधन करिना. आमचो जेजू जिवंत आसा. आमचो सरस्पर देव जिवंत आसा. देखून जिवंत देवाचें आराधन ह्या जाग्यार जाता. पळया हांगासर आमी कितले भागी जिवंत देवाचें आराधन आमी करता. हांवें थोड्या फावटी म्हणजे एका भावाक मेसेज धाडची जिवंत देव रू म्हणून. जिवंत देव म्हणून जिवंत देवाच्या नांवान तुका आशिर्वाद म्हणून सांगचें. जिवंत देवाच्या नांवान कित्याक म्हळ्यार मेल्ल्या देवांचेर विश्वास दवरूंक नजो म्हणून. कोण जिवंत आसा पळया ताची सोदना करी जाय. कोण तो जिवंत देव त्या सोदनेर वसा जाय. सोदनेर वसोन जाल्यार निमाणें वळखा जाय म्हूण म्हजी एक आशा. देखून पळया हर एकल्यान ह्या देवाक वळखा जाय. तो जिवंत उठला म्हणून जिवंत आसा म्हणून. पळया थोडे पटकिरे कितें करतात गे म्हळ्यार जेजू जिवंत उठोवंक ना. तो समाधींत आसा मात्र न्ही. ताका समाधींतलो काडून शिसांनी सोरयां वेला म्हणून जायतें जालां. जेजू जिवंत जाल्ल्या वेळार पूण हें सत लिपोवंक कोणाय वरवीं जावना. दुडवा वरवीं जावंक ना. तो जिवंत उठला म्हळ्यार सत सगळ्या संवसारांत रुजू जाला. देखून पळय आमी कितले भागी ह्या सताक आमी घट्ट सत म्हणून आसा. हे सत आमी धरून जिवन आसा. देखून पळया त्या खातीर आमी सांगचें आमची जिवीत सुफळ जाय जाल्यार जिवंत आसल्यार धरल्यार माज जाता. जिवंत आसलेल्याक आराधन केल्यार मात्र जाता. देखून आमी उसारी जे तोंडांत खंयसर अवकाश आमकां मेळटा जाल्यार आमी उसारी जाय. देखून पळया ह्या सता वरवीं आमकां मात्र न्ही हेरांकी सडवण दिवंक जाता. हेरांकी सडवण मेळटा. कित्या खातीर हे सत उसारतना पवित्र आत्मो एक्टीव जाता. पवित्र आत्मो काम करूंक लागता. न्ही उत्पत्ती ग्रंथांत देवान कितें सांगलें उजवाड जावन दी म्हण सांगलें जाल्यार पवित्र आत्म्यान उजवाड हाडलो. देखून पळया जेजूचें नांव काडटना पवित्र आत्मो ते एक्टीव जाता. पवित्र आत्मो ते काम करूंक लागता. खंयसर जेजूचें नांव ना पळया थंयसर पवित्र आत्मो ना. खंयसर जेजूचें नांव कोण उसारिनात पळया थंयसर पवित्र आत्मो काम करूंक शकना. खंयसर जेजूचें नांव आमी उसारता पळया थंयसर पवित्र आत्मो कार्याळ जाता. एक्टीव जाता. आमचें तितून काम करता. आमच्या मनांत काळजांत देवाच्या सारक्यांनी स्वरूप तो हाडटा. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता
देखून आमी कितें करीत आमकां सोडवणे खातीर आसा एकच नांव जायतीं नांवां नात न्ही आज जावं पुरो नांवां आसात संवसारांत आसात पूण सोडवणे खातीर आसा एकच नांव खंयच्या खातीर सोडवणे खातीर सुटके खातीर पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 4 वळू 11 आनी 12 Acts chapter 4 verse 11 and 12 तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयल्लो फातर तो पूण आतां तो कोरोस जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सडवण मेळोंक साध्य ना कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना देखून पळया सोडवणे खातीर आख्ख्या संवसारांत तुमी सगळ्या संवसारांत भोंवून पळया खंय जायले वचून पळया सोडवणे खातीर दुसरें नांव ना आख्ख्या संवसारांत सगळ्या संवसारांत देखून सोडवणे खातीर आसा एकच नांव ताका मुल्या पातोर जावन सगळ्यांनी सांडलो मुल्या पातोर केलो ताचे वरवीं कितें मेळटा नेंगी जेजू वरवीं कितें जाता तो एक सुताऱ्याचो पूत म्हणून थोड्यांनी ताका मुल्या पातोर म्हणून सांडल्यारी या ताका द्वेशान मसरान तिरस्कार केल्यारी आज तो सोडवणेचो पातोर जाला ह्या सोडवणेची बुन्याद जाल्या ताचे मरिपात मात्र ती सोडवण आमकां मेळटा आकाशा पंदा ह्या भुमींत सगळ्या संवसारांत पळया आज जावं पुरो इस्रायलांत जेजू जल्मालो ल्हानवड जाल्लो थंयचो लोक जावं पुरो साबार लोक जेजू वळखना पूण आमी पळय हांगासर आसल्यार आमी त्या जाग्यार साबार जाणां वचोंक ना जावं पुरो तो जागो पळोवंक ना जावं पुरो पूण आमी पळया ही सडवण आमी सत मानता जाल्यार आमी निजायकी भागी देखूनच पळय आमकां पळोवची गरज ना बगार ताचें उतर आयकोन पळया कितलें आमकां एक प्रेरण ह्या उजवाड मेळून आसा आकाशा फोंदा ह्या सगळ्या भुमींत खंयच्या भुमींत खंय गेल्यार सगळ्यांनी एकच नांव आसा जेजूचें नांव सोडल्यार दुसऱ्यांचें नांव ना देखून पळया त्या नांवा वरवीं नेंगी आसा न्ही जायती कांतार आसा नेंगी जेजू जेजू म्हणटाना सैतान धांवता जेजू जेजू म्हणटाना वायट धांवता म्हणून पळया ह्या सतांत आमी जियेत आसतना थोडे जाण कितें करतात जेजूचें नांव वापरतात पूण तांची जिणी सारकी ना जाल्यार तें नांव तांकां उपकाराक पडना शेवा म्हणल्याचे त्या जुदेवाचे 7 जण पूत आशिल्ले आनी ते नांव वापरतात पावल प्रगट करता ते जेजूच्या नांवान हांव फरमायता म्हणून सांगतना सैतान कितें करता ताका राग येता हे कोण हांकां वळखच ना जेजूची वळख ना म्हणून तो कितें करता सैतान तांच्या आंगार पडटा तांचे वस्तूर तांचे शर्ट तांचे पॅन्ट पुरो ओण घाण विणगेस धांवले म्हणटा कित्या खातीर म्हळ्यार तांचें जिवीत नातल्लें ते केवल एक नांवा खातीर मात्र ते काडटात पूण त्या वरवीं कांय जायना देखून पळय आमी जेजू सांगता वळखून नांव काडटना हें नांव उसारतना ती सोडवण खरेंच आमकां मेळटा देखूनच देवाचें उतर सांगता आकाशा पोंदा ह्या भुमींत एकच नांव आसा आमकां आज दुसरी सुवार्ता ना प्रगट करूंक जेजू सोडल्यार दुसरें कितेंच आमकां प्रगट करूंक वचूना आज ह्या वरवीं मात्र आमकां सोडवण आसा दुसरें खंयच्याय वरवीं ना देखून ही जेजू विशयांतली बरी खबर आयकून आज आमकां बरेंपण जावन आसा देखून ह्या नांवाक आमी घट्ट आमी धरया कित्या खातीर म्हळ्यार त्या जाल्यार मात्र तो संतोश येता नाजाल्यार येना देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या सुवार्ते विशयांत आमी लज येवचें न्ही रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 16 रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 16 हे सुवार्ते विशयांत हांव लजाना कित्याक सत मानलेल्या प्रत्येकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत ती तारण दितली देवाची सकत ती सुवार्ता म्हळ्यार तारण दिता मरणाच्या सावळेंत आसल्यांक तारण दिता पदकांत आसल्यांक सोडयता देखून तारण दिवची सकत ती ह्या सुवार्ते विशयांत आमी लज येवचें न्ही लज करची न्ही या भिवचें न्ही बगार ही सुवार्ता आमकां तारण दिता देखूनच पळय सुवार्ता आमकां आयकूंक फावो जाल्या आज कितल्या जणांक तारण मेळ्ळां तारण लाबून आसा पळया चिंतून पळया न्ही तुमकां तारण मेळ्ळां देखून लाभलां देखून तुमी हांगासर आसात ह्या सुवार्ते वरवीं तारण मेळ्ळां हांगासर आसल्यार कोणाकच न्ही हांगासर येवंक वत्ताय आसा गी वत्ताय ना केवल एक देवाचो संदेश सत्राय मात्र दिता देखून ही सुवार्ता आयकून ती सत म्हणून पळया आज आमी जेजूक वळखून आसा देखून ह्या सुवार्ते विशयांत आमी लज येवचें न्ही ही सुवार्ता सांगूंक गी ह्या जेजूचें नांव काडूंक गी आमी लज येवचें न्ही
कोणी आमच्या सांगात ना जाल्यार वटना नेंगी आज आमी पळयता ह्या कुशीन कोण आसा त्या कुशीन कोण आसा म्हज्या सांगात कोणी म्हाका सपोर्ट आसा की सपोर्ट कोणाची गरज ना जेजू आसा जाल्यार ताच्या की बरो कोणूच ना दुस्मान कितले आसूं दी कोणी आसूं दी कोणी ना आसूं दी पूण जेजू आमच्या सांगात आसा देखून पळया एलिया प्रवादी नेंगी त्या काळार बलिदान भेटयत आसतना 450 बाळाचे प्रवादी आशिल्ले आनी ते पुरो म्हळ्यार दुस्मानाचे प्रवादी त्या जाल्यार एलिया प्रवादी पळया सरस्पराचें नांव काडटा मात्र न्ही सरस्पराक तो ऊंच उबारता तो एकलो जाल्यार पळया ताच्या सांगाता देवाचे खाम जाता मात्र न्ही सगळो लोक देवाक मागीर वळखता देखून जेजूचें नांव काडचें म्हळ्यार अशें परच्या दिसा आयकलें न्ही आमी म्हणजे वायट आमच्या मुखार व्हडलें असल्यार ह्या दुस्माने सकत देवान ती दाखोवंक सोडल्यार आमी क्रिस्ताची सकत आमच्या मरिपात परगट जाय म्हणून ह्या जेजूचें नांव आमी उसारी म्हणून देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून कितें आयकलें आमी सुवार्ते विशयांत आमी लज येवचें न्हय म्हणून देखून आमी लज येतना आमकां देवाचो आदार ना लज येल्यार आमकां कितेंच मेळना आमी धैर्य काण गेल्यार आमकां सगळें मेळटा आज आमी इल्लें धैर्य काण घे जाय देखून पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 18 आनी वोळ 9 Acts chapter 18 verse 9 धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 18 आनी वोळ 9 अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत सोम्यान पावलाक म्हळें भिये नाका उलय ओगो रावा नाका भिये नाका उलय ओगो रावा नाका देखून आमी ओगे रावंक न्ही हांगासर आमकां हाडलां उलय संदर्भ मेळटाना तूं उलय जेजूचें नांव खंयच्याय रितीन तुका अवकाश आसतना सांग देखून भिये नाका म्हणून सांगता देखून हे जेजूचें नांव काडूंक आमी कोणाय की खंयच्याकी भिवचें न्हय कित्या खातीर म्हळ्यार आमी धैर्यान नांव काडटाना तें नांवच मागीर आमकां रक्षण दिता जावं पुरो त्या वेळार आमकां इल्लो सकमाण जाल्ल्या बरी जावंकी पुरो पूण मागीर क्रमेण तें नांव आमकां उंच उबारचें आमकां दिसून येता आमच्या जिणेंत क्रमेण आमकां तें नांव तो जेजू आमकां धैर्य दिवचें हें आमकां वयर काडचें आमकां दिसून येता देखून आमी पळया भिवचें न्हय बेश्टायतले जायते आसात जेजूचें नांव काडल्यार आज देवसाराक जायना तो हें नांव काडूंक सोडिना ह्या नांव जाणा जावं की सोडिना देखून पळया देवाचे उतार सांगता धैर्य घेया म्हणून देखून आमी कितें करीत ही सुवार्थ आयकतना आमी संतोशान भरता तो सोमी आमच्या सांगात आसतना संतोश आमचे थंय आसा पळया तो सोमी आमच्या सांगात रावतना नेंगी आमी सोम्या सांगात रावतना आमी बळवंत पळया जुआंवचो वंजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 7 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तें तुमकां मेळटलें पळया तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार आज देवाची उतरां तुमचे थंय रावल्यांत गी तुमच्या बुकान तुमी बरयल्यांत वय पूण काळजांत तुमच्या गेल्यांत जाल्यार तुमच्या थंय मतींत ती उगडासान उरतात जाल्यार रावतात जाल्यार कितें तुमी मागतात तें तुमकां मेळटलें कितें विचारता तें सगळें देव तुमकां दितलो तुमच्या सर गरजांनी तो पावतलो देखून पळया तो आमच्या गरजांनी पावता ताचें उतर आमचे ते रावतना ताचें उतर आमी सत मानतना आमच्या सर गरजांनी तो पावता देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता त्या जाल्यार मात्र हो संतोश आमचे थंय येता त्या जाल्यार आमी खंय वेचे सोम्या तुजे लागीं आसा उतरां म्हणून आमी ती उतरां सोदून येता परत्यान सोदून येता जुआंवचो वंजेल अवस्वर 6 वोळ 7 आनी 8 तावन 7 आनी 9 पर्यंत जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 69 सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणासरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची तुंच देवाचो बागेवोन म्हूण आमी सत मानता आनी आमकां खात्री आसा सत मांडलां आनी आमकां खात्री आसा देखून पळय हांगासर देवाचें सांगता आमी कोणासरशी वचो सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची तात्कालीक उतरां न्ही ही मजवण्याची उतरां न्ही बागार ही सस्नीक जिविताची उतरां तुजे लागीं आसात देखून त्या सोम्या सांगात आसतना ही सडवण मात्र न्ही ती उतरां आमच्या लागीं आसतना ससनाचें जिवीतच आमचे थंय तो जेजूस आमचे थंय म्हणटाना सस्नीक जिविताच्या त्या वाटेर आमी आसा आमी हांगासर एक तात्कालीक वाटेर आमी एक रितीरेख आयल्या त्या रितीन न्हय बागार आमी सस्नीक जिविताच्या वाटेर आमी आसा
पळय आशीर वाट ही नेंगी जेजून सांगला सकट रुंद वाट्यान वेतले सकट वेत आई साहेब ये साहेबा म्हज्या सांगात ही रुंद वाट बरी आसा म्हणटले पूण तुमी आशीर वाटे वयल्यान वेतले या कश्टामध्ये या निंदेमध्ये या दुस्मानामध्ये तुम्ही आसो न्हू या आशीर वाटे वयल्यान वेतले जावन आसा देखून पळय हांगासर सांगता सोमया आमी कोणासरशी वसो तुजे लागीं आसान उतरां त्या जेजू लागीं मात्र आसान ती उतरां सासणाचे जिवीत दिवची उतरां देखून त्या देला मात्र तो संतोष आमचे थंय येता आनी वाडटा आनी सरता देखून समयाक वळखले हर एकले संतोषान भरले समाधानान भरले उल्हासान भरले धैर्यान भरले त्याच तरेन तो संतोष आमचे थंय वाडोवन दी आनी चडोवन दी आमच्या काळजांत मनांत वाडोवन दी आनी चडोवन दी मात्र आमच्या कुटुंबांत तो संतोष आनीकी चड वाडोवन दी आनी चडोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.